सर आणि मातशें खोलायेन वचोया मनोहर बाब सरदेसाया बद्दल मातशें पर्सनल लायफा बद्दलूय जाणून घेवया. मनोहर बाबाक सगळेच बरे आसले बट तांचे लागींचे इश्ट कोण? खरें म्हणल्यार बाबाक तसो खंयच फरक दाखयनाशिल्लो पूण आनी सगळ्यांच कडेन बरो वागतालो आनी चडशे लोक बाबा कडेन बरेच वागताले म्हणजे आमकां सगळे वागणुके वयल्यान आमकां कळटालें. तातले तातून जर सांगचें जाल्यार म्हज्या प्रमाण तातले तातून कित्याक जे कम्फर्ट लेवल बाबाचे पळयल्यार एक बाबाचे कम्फर्ट लेवल बरें आशिल्ले ते फिलिस कार्दोज म्हणून बाबाचो एक इश्ट तो स्वातंत्र्य सैनीक कोंकणी बरोवपी इतले की आमगे घरा येतालो आनी आमकां उमेद जाताली भुरगेपणान आमकां भजी घेवन येतालो सदांच. तो सेरावली रावतालो सायकलीन येतालो मागीर भज्याच्या शॉपान घेवन आमकां वचून आमकां भजी हाडटालो आमी ताका फिलिस मामा म्हणटाले. इतले आमचे क्लोज आनी तांचे उलोवप जे जाताले न्ही ते इतले फ्रेंडली आनी इतले ओपन आसताले म्हणजे आमकां आतां जर विचार करत जाल्यार कळटा की तातूंत इतले मेकळेपण आसताले उलोवपान. आनी आनी गोश्ट म्हणल्यार बाबा केंस केन्नाच आपले कट करून घेनाशिल्लो. केन्नाच बाबा बार्बर शॉपाक एक तर स्वता करतालो नाल्यार फिलिस मामा कडल्यान कातरून घेतालो. केंस सुद्दां बाबाचे तो कापूंक ताका कमीपण दिसनाशिल्लें म्हणजे फिलिस कार्दोजान. दुसरो म्हज्या कोतान दुसरो दत्ताराम बाब सुकटणकार ते एक कोंकणी बरोवपी तो वेवसाय दोतोर आशिल्ले आनी ते मुंबय रावताले पूण बाबा जेन्ना बॉम्बे युनिवर्सिटीन काम करतालो तेन्ना तांचेच कडेन चडशे 1-2 वर्सां तांचेच कडेन रावताले. परत कम्फर्ट लेवल आसा म्हणून रावप जालें नाजाल्यार कोण कोणागेर सट्ट करून इतले तेंपाक कोण रावना केन्ना सोयऱ्यांगेर सुद्दां आमी रावपाक येता पळय ते बाकीचे जे रायटर आशिल्ले गोंयांत रवींद्र बाबा कडेन तांचे कडेन बरे संबंद आशिल्ले बट हे दोग जाणां लागींचे हय अशें म्हणजे आमी पळयला त्या पद्दान ना. तुमी आतां ती भजयांची काणी सांगली अश्योच आगळ्यो वेगळ्यो काणयो तुमकां पयलींच्यो याद आसा म्हणजे फनी इन्सिडंट तशें खूब आसा पूण ज्यो आतां सद्या म्हाका ज्यो याद जाता तेन्ना आमी भुरगीं आशिल्लीं बाबा चौगुले कॉलेजीन शिकयतालो आनी तेन्ना चौगुले कॉलेजीन बाबाचे ते लेक्चर जाताले बाबा क्लासीन सांगतालो उलयतालो पळय शिकयतालो भुरग्यांक फ्रेंच शिकयतालो हरशीं पूण ते इतले इंट्रस्टींग आसताले की दुसरे क्लासीचे भुरगे सुद्दां बाबाचे क्लासीस एटेंड करताले. खूब जाणांनी आमकां सांगलां आमी खरें आमची क्लास सोडून आमी बाबाची फिलॉसॉफी आसताली अशें करून आनी ते वेळार बाबा कोंकणी नाटकां करतालो कित्याक आमकां एसायांक व्हरतालो आमी ते एसायो पळप म्हणजे खरें सारकें फायनल प्रयोग पळयतालेच अशें. ते चौगुले कॉलेजीन त्या वेळार बाबा फ्रेंच शिकयतना एकदां एक गोश्ट याद जाता ती तकलेन आमची सामकी अशी गाठ कशी उरली म्हणटा तशी बाबाची निश्ठा आपल्या कामा कडेन कितली आशिल्ली म्हणजे एज अ एड्युकेशनिस्ट एज अ ह्युमन बींग ती आतां लक्षांत येता. केन्ना बाबा असो आयतारा बी भुरग्यांक डिफिकल्ट दिसांक म्हणजे कितें थोड्यांक गरज आसता शिकयता ताज्याहून मातशें चड शिकोवचें पडटा तांकां समजुचें म्हणून बाबा सदांच आमगेर स्टुडंट्स बाबाची आमगेर येत आसतालीं. मागीर एक चली येवपाचें आशिल्लें त्या आयतारा त्या आठवड्याच्या आयतारा आनी आयतारा सकाळीं येवपाचें आशिल्लें आनीक ते वास्को काय खंय तरी पयस रावताले त्या वेळार फोनूय नाशिल्लो ताका ते सकाळीं येता म्हूण सांगलें ताणें आनी बाबान हां म्हणिल्लें. आनी शेनवारा बाबाक गव्हर्मेंटाचे हाजे कडल्यान फोन आयलो ऑफिसांतल्यान की इंदिरा गांधी गोंयान आयल्या भेटीक प्रायम मिनिस्टर त्या वेळची आनीक ती मेळूंक सोदता आमचे जे गोंयचे जे टॉप रायटर आसा किंवा एड्युकेशनिस्ट आसा तातूंत बाबा एक ते समजताले त्या प्रमाणे मुजक्या लोकांक तांणी इंदिरा गांधीक प्रत्यक्ष डायरेक्टली मेळपाक अशें एज अ मिटींग तांचे भितर घेवपाक यो म्हणलें बापाक इन्वायट केलें तुमी येयात म्हणून. बाबान ना म्हणून सांगलें. बाबान सांगलें आपल्याक पयलींच कमिटमेंट आसा कमिटमेंट ते चलयेक ताजी फावट फुकट वचची न्हय अशें बाबाक दिसलें आनी बाबान ना म्हणलें. आयतार आयलो मागीर बाबा रावता ते चली आयलेच ना म्हणटकच मागीर बाबान निर्शेलो बाबा कितें जालां आसतलें बाबा परत कितें जालां आसतलें बरें ना जालें काय जालें. सोमारा जेन्ना कॉलेजीन मेळ्ळे तेन्ना विचारलें बाबा कितें जालें बाय तुजें ना आपूण कशें येतलें आशिल्लें सांजची
प्रायम मिनिस्टराची स्पीच आशिल्ली. आपूण जर तुजे कडेन आयिल्ले ती पब्लीक मिटिंगेन जे स्पीच जी जाहीर सभा जाल्ली ती प्रायम मिनिस्टराची स्पीच तिका आयकुपाक जाय आशिल्लें ते चलयेक. आपूण सकाळीं जर हांगा आयिल्ले जाल्यार थंय पावचें नाशिल्लें, पूण आपूण डायरेक्ट थंय गेले म्हणून आपूण तुगेर आयकलां. तिका खबर ना की बाबान प्रत्यक्ष डायरेक्ट मिटींग इंदिरा गांधी मिटिंगेर ना म्हणलें हिच्या खातीर म्हणून. आनी हिणें ते जाहीर सभेन पळोवपाक बाबा कडेन म्हणजे ती बाबा कडेन येवन पावली ना अशी ही एक गोश्ट. म्हणजे कोण कोणाक कितलें प्राधान्य दिता बरोबर. ते हाजे वयल्यान बाबाची निश्ठाय कळटा तातूंत. ती एक स्टुडंट म्हणून ताका ते खंयच्याच दुसऱ्या हाजेवन कमी न्ही, बरोबर. खंयच कमी लेखलें ना, ही एक गोश्ट जाली. आनी मजेशीर गोश्ट याद जाता, बाबान डॉक्टरेट केल्या सॉर्बोन युनिवर्सिटी पॅरिसान. आनी ते म्हणून बाबाचे डॉक्टर मनोहरराय सरदेसाय ना. बाबान पयलीं ते केन्नाच आमचे दारा भायर केन्ना लावं नाशिल्ले डॉक्टर मनोहरराय सरदेसाय. डॉक्टर केन्ना मनोहरराय सरदेसाय म्हूण आसताले. बाबाकूय तशी व्हडली इच्छा आशिल्ली, पूण कोणें तरी आमचो एक चिंतकाक ताका दिसलें डॉक्टरेट आसतना कित्याक डॉक्टरेट घालना म्हूण ताणें डॉक्टर मनोहर सरदेसाय म्हणून एक नेम प्लेट करून हाडून लायली. थोडे दीस गेले आनी लोकांनी पळयलें की बाबा आमचे ताजे पयलीं सांगूंक विसरलो की आमचे फुडलो फ्लॅट आसा थंय डॉक्टर आसा, खरो डॉक्टर, मेडिकल डॉक्टर, कसूलदार ताजी म्हणजे डिस्पेन्सरी आसा. लोकांनी पळोवप हेवटेन डॉक्टर हेवटेनूय डॉक्टर आसा कळ्ळें. म्हणटकच अशें जावपाक लागलें की एखादे थंय तांकां दिसलें आसतलें कसलो डॉक्टर तो कळना न्ही, तांकां दिसलें आसतलें होय डॉक्टर हांगाय डॉक्टर थंय डॉक्टर. अशें जावपाक लागलें की पयलीं की डॉक्टर तो डॉक्टर ना जाल्यार आमचे हाजेर बेल मारप, हो डॉक्टर आसा तो ना जाल्यार तो ताजे दार बंद जाल्यार आमचे दार आं डॉक्टर आसा, हाका जोर आयला, हाका थंडी जाल्या अशें. मागीर आमकां सांगचें पडटालें बाबा हो तसलो डॉक्टर न्ही अशें म्हणून. एकदां अशें जालें की मागीर रातचे लोक इमर्जन्सी येवपाक लागले. रातचो तो डॉक्टर कुसलतरीन ताजें घर न्ही तें म्हणटकच डिस्पेन्सरी म्हणटकच लोक आमचे एकाक रातचे एकाक दोनाक आमच्या दाराक. केन्ना मागीर ना म्हणल्यार ना कितें जावं डॉक्टरूच न्ही कसलो जावं डॉक्टर न्ही मातशें तरी तपासात म्हूण आमचे पांय धरपाक लागले बाबाचे. तेन्नाच्यान बाबान मागीर कितें केलें उपाय म्हणून एक ते डॉक्टरूच काडून उडयले. पाटये नांवाचे डॉक्टर जे आसा ते काडून उडयले. ही एक मजेशीर गोश्ट. गजाल सांगपाची म्हणल्यार जी तशें खूब आसा पूण एक म्हाका याद आसा बाबान तुमकां सांगलां आसतलें हांवें पयलीं की बाबान वेगळे वेगळे साहित्य प्रकार हे केले. एक कडेन आनीक बाबाक तशीच संद मेळ्ळी. बाबाक कारवार काय खंय तरी आमचे म्हाका दिसता साहित्य परिशद किंवा साहित्य संमेलन कितें तरी आशिल्लें तेन्ना गोंयचे लोक वताले. वेल्लो पेरेर म्हणून एकटो मनीस आशिल्लो तो परवरचो आनी ते बरोबर वताले कोंकणी परिशदेक वताले. तेन्ना ती ट्रेनीन पदां म्हणजे बसीन किंवा ट्रेनीन अशें वताले म्हाका याद जायना. ते पदां म्हणप जाता न्ही म्हणजे तातूंत ताणें त्या भुरग्यांनी एक फादो म्हणली. फादो म्हणजे एक प्रकार पुर्तुगेज गाण्याचो प्रकार. बाबान म्हणलें हे तूं कोंकणीन कित्याक म्हणना. ताणें सांगलें ना हे पोर्तुगेज. बाबान सांगलें म्हणजे अशें जालें की ना तुका कोंकणीन जाय तूं आपल्याक हें सांग मिटर सांग हें सांग तें सांग. ताणें ताका तशें दिलें त्या प्रमाणे बाबान शब्द बरयले कोंकणीन आनी ते बरोवपाक कांय नाशिल्लें. सकयल एक सिगरेट बॉक्साची काच आशिल्ली ताजेर बाबान थंयचें तें बरोवन दिलें. वेल्लो पेरेरान म्हणलें तें पद आनी मागीर तें आतां सद्या सोपोन म्हणून तें फादोचें नांव ते सोनिया शिरसाट म्हणटा.